Cian poin dat men chin navi. Amen. Prijava tuka dinwasta tuka arga ditao. पाऊस दाडून तू वनस्पती उत्पन्न करताय ह्या वेळानच दिल्ले वनस्पतीचे जेवण केनेक हांगा आसा तुझे बरेपण केन्नाच थारोना मनशाचे बरेपण तरी पूण तुझे बरेपणाक ओरोबानी शेवट ना देवा बरेपणान तुवें आमकां दिल्ले हावडीचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सभ्यासो सोर पुत्रिदा देव बापान पुतान पवित्रात्मा तुमचे राखो भरपूर आशीर्वाद घालो. आमेन. यस गुड हॅपी फेस्ट सगळ्या. यस यू कॅन टेक नाउ. चला या
आयज आमी आमच्या कुर्काच्या गांवांत नविदादीची परब समोरता आनीक ही परब समोरता आसतना आमी पयली पिकावळ देवाक भेटयता आनीक आमची जायती शेतां भाटां आमच्या गांवांत आसा ती आमी सगळो लोक एकठांय जावन ती सांबाळटात आनीक आयचे परबे उद्देशी आमकां सगळ्यांक देव राखणदार जावन आपयता दोनी जावन आसा जमनीचो देव आमी जावन आसात यानीक राखणदार यानीक हे जमनीचे आनी जितलो वेळ यानीक भुरगेपणांतावन तुका आतां मेळटा वो जाणटे पिरायेर मेळटा तितलो वेळ यानीक तुवें हे जमनीची राखण करून तेची शेत कामायस करून उत्पन्न करूंक देव आयचे परबे उद्देशी आमकां मदत करता सायबिणाच्या आसऱ्या काल खेरीत आमी एके भाशेन सगळें आसा तें सांबाळूंक आमी वावुरता आनी देवाचो आशिर्वाद सगळ्या शेतकार भाव भयणांचेर वावर करतल्याचेर आमी मागता आनी देवाची बेसांवां न्हूच आमचेर आमच्या गांवचेर कुर्काच्या गांवचेर पूण सगळ्या गोंयांत आनी गोंया भायर आनी संवसारांत यानीक पडून हेंच जावन आसा आमचें मागणें देव बरें करूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे स्वर्ग आनी संवसार रचलेलो खूब व्हरतो देव तुमा समेस्ता सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं गुयेंतले पोसण आमकां दिता त्या पदवेदार देवाक सासनाच्या सासनाक वंदुया वाखाणुया क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेच्या बलिदानांत भेटोवंक ताका आर्गां दिता ह्या दिनवासनेचे वैतुत्वांत विधान त्या बलिदानाच्या समर्पणांतली गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थनांत वेळी वापरता आनी ह्या परी आनीक ताचे निरंतरी दिनवासी करूंक जाय म्हूण शिकयता तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्या देवाक वाखाणुया आनी जशें आबेलान भुयेंतले पयलें पीक देवाक भेटयलें तशेंच आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भाव भयणांक वांटूक दिवंक शिकुया देवा आमच्या बापा तावन येता त्यो सर वस्तू समेस्ताच्या फायद्या खातीर केल्ल्या तर आमी परिपुणी ताची भुरगीं जावचे खातीर अशेंच करुया
ह्या वेळार देवाचें उतर आमी आयकुया. स्वर्गदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. स्वर्ग आनी संवसार आनी समदीर आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोचलां त्या जिव्या देवाशी परतून यात. आदल्या पिणकेच्या आपापली वाट धरून सगळ्या विदेशाक ताणें निर्मिले. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करूंक आपणाकूच गवाय आसतना तो रावूंक ना. स्वर्गार तावन तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे वेळार आमी खेरीत आमी दुपायतल्या आनी आस्मेताचो शोध मारतल्या. देवाचे आठवण आमच्या हाताचो वावराचेर ताचो आशीर्वाद मागतना आमी आमच्या जिवितांत नितीवंतपणाची फळां दिवंक जाय म्हूण विसरचें न्हय. देखून आतां खालतेपणी देवा कडेन प्रार्थुया. आमचा बाप जातलो, आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा सगळी म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. देवा, तुज्या पुर्तुनायेन तुवें भुमींतल्यान पसोवन आमकां दिलें. आमचो घाम वारोवन आमी भुमींतले एकठांयल्ली ही फळां आमच्या कुडीच्या पसोवणाक आनीक मोराक विकास उपकारूंक जबाब. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उद्देशी तुवें आमकां नितीवंतपणाच्या फळांनी भरली. आमी ताचे सवे एकवटून जिविताची सपुर्णाय चडशी आनी सुबाम फळां दिशी कर. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान भावार्थाचो गोट समर्वक खुणा करून घेतले. तर तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा त्यो वस्तू तुज्या पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळां दीक जायश्यो कर. जबाब. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सोर दुबडी आनीक घरचेवंताक भाव भयणी शांतीन आनी सबस्कायेन जिवंक सगळ्या काळजान तुजी मोहिमा गावंक आनी निरंतरी तुका वखाणूंक पावंक. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. हे वेळार खेरीत आशीर्वाद आमी ह्या कणसाचेर आनी पिकावळीचेर मागुया. सर्वेस्परा देवा, गरजे प्रमाणे पावस धाडून तुवें वाडयलेल्या ह्या फळांचेर दाणी तुजो आशीर्वाद घालचो. पुस्कोळ पावस ओत म्हूण आनी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदांच दिनवासून तुजे पोरचेक फावो कर. हे पोरी पिकाळ गोंयचें उत्पन्न भुकेल्ल्याक जेवण कांटी आनी गरीब आनी गरजेवंताक भाव भयणां तुज्या नांवाची मोहिमेची स्तुती करूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
या वेळा अखेरीत आशीर्वाद आम्ही घेऊया. व तुमचे सभे असो आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. आणि सोर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आणि या पिकावडीचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालून आमेन. आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका आर्गा तुका आर्गा आणि सासना तुवें म्हाका रोज लोय तुजो मुकुटा तुवें म्हाका मोस लोय तुजी चांगली गोजा तुवें म्हाका वीज लोय सासणाक सुका पावच्या दोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय दोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो